ना हांव फेलिक्सा बोबी ओय माई दिवं आयज आमी हांगासर ग्लोबल कोंकणी फोरम क्विट कोंकणी मोगी आनी आमचे क्विट कोंकणी केंद्र ह्यो तिनूय संस्था हांगासर एकठांय जाल्या आनी आयज आमी खेरीत भाशेन उगडास करता 30 आनी 9 वर्सां आदीं हांगासर जेन्ना पळय कोंकणीची चळवळ चलताली तेन्ना हे गांवच्या आमच्या 100 जाणबांक मारून उडयले आनी ते कोंकणीच्या माडतीर ताल्ले. कालच्या दिसाक आमी फ्लोरन वाजाचो उगडास केला मडगांव गोगडांत. कालच्या दिसा ताका मारलेलो तो दीस आसलो ग्लोबल कोंकणी फोरमान तो दीस थंयसरूय काल आमी ताका मान दिवन पाळला. आनी आयच्या दिसा ह्या आमच्या 100 भावांक ऑड्रीन फेर्नांदीस, जॉन फेर्नांदीस, इनासियो गोन्साल्वीस, मॅथ्यू ग्रेशियस, जोकी पेरेरा, कॅजिटन डायस आनी फ्लोरियन वाजाकूय हे सगल्यांक 7 जाण माडतीरांक आमी मान दिवंक हांगासर हाजीर जाल्या. सुरवातेक आमच्या मदीं आसा आमची गांवची आक्षय गांवची सरपंच सॅली गोन्साल्वीस. 5 वांगडी आसा आमचे पांच वांगडी आनी एक सरपंच एमी फेर्नांदीस, पियादार फेर्नांदीस 5 वांगडी. गांवचो आमचो भाव आल्फ्रेड फेर्नांदीस. हांगासर आसा आमचो डॉमिनीक फेर्नांदीस जो जावन आसा प्रेसिडेंट क्विट कोंकणी मोगी हाचो. हांगासर आमच्या मदीं आसा विवेक पेरेरा जो जावन आसा वांगडी ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो. नोराबाय आतांव आसा तेवूय ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे वांगडी आनी कालिस्तो देसोजा आसा ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो वांगडी आनी हांव जुझे साल्वादोर फेर्नांदीस ग्लोबल कोंकणी फोरमाचो सेक्रेटार. तशें आमच्या मदीं आसा कोंकणी मोगी आनी समाजीक वावरपी टोनी कार्दोजो. सुरवातेक आमी आयच्या दिसा हांगासर मान दिवंक येयल्या म्हणटच हांव मागतां आमच्या हातांनी हार आसा पयली सुवातेर आमी फुलांचें अर्पण करून ह्या आमच्या माडतीरांक आमी मान दिया. हांव पयली सुवातेर मागतां गांवची सरपंच तांणी हो हार घालचो पूण त्या आदीं आमी एक ल्हानशें मागणें करतले तांच्या ओतम्या पासून. आयज आमी उगडास कोत्ता हे सरोन गेल्ल्या ओतम्या खातीर, देवादीन जाल्ल्या ओतम्या खातीर, तांच्या ओतम्या खातीर प्लस शेख आग्नेल बाब जो मनोमीत बांदलेलो ताच्या ओतम्या खातीर, तशेंच ए वेरोनिका क्विट कोंकणी केंद्र आनी तशेंच जायत्यांनी हो मनोमीत बांदपाक दुडवांचो आदार दिल्लो तांच्या ओतम्याक आयज जिवे आसात वो ते देवादीन जाल्यात. तांचो उगडास करून सगल्यांच्या नांवान एक आमच्या बापा आनी 3 नमान मोरी आमी म्हणटा आमच्या पवित्र आत्म्या. हांव मागतां सुरवातेक आमचे सरपंचान फुलांचो हार घालून ताका मान दिवचो आनी मागीर सगळ्यांनी आस्ते आस्ते वचून घालचो.
आमची 139 वर्सां जाली हे कोंकणी भासत हे आमचे भाव सोंपोवन गेल्यात आयज तेंचो हे आमचे 33 भाव आहे डॉमिनिक फेर्नांदीस आनी साल्वादोर हे दोगूय ते उगडास करून तेंच्या मोनोमेंटाच्या फुड्याक येयल्याय देखून तांकां हांव चड देव बरें करूं म्हणटा. आतां ह्या स्टॅच्यूआचो इम्पॉर्टन्स सांगपाचें म्हणल्यार आतांच्या जनरेशनाक आतांचे पिळगेक चडशी खबर ना. एक्चुली हो इतिहास बुकाचेर पुस्तकाचेर छापून दवरूंक जाय आसलो पूण आजून पासून कोणेच फुडाकार घेयलो ना. घोडी ह्या फुडें ग्लोबल कोंकणी फोरम फुडाकार घेवन हो बूक तयार कोत्ताय आनी हो बूक घोडी भायर सरतलो. 1986 वर्साक कोंकणी मराठी एजिटेशन जाल्लें तेन्ना आख्खें गोंय पेटलोलें आनी तेन्ना आमचे आक्षेचे भाव जुवारीचे भाव आनी सगळे शाश्टी नॉर्थ टू सावथ काणकोण ते पेडण्यापुऱ्यान उठलोले. अंत्रोजी माळानूय आमचे कोंकणी मोगी आहले आनी ताणें जायतो सपोर्ट केलो कोंकणी एजिटेशनाक. आनी जेन्ना राणे सरकार हें राज चलयतालो काँग्रेस ताणें शूट एट सायट म्हूण ऑर्डर काडली आनी फ्लोरियन वाझ 20 तारखेर डिसेंबराचे 1986 वर्साक पयलो मारतीर आमकां फावो केलो. ताका तो जैत आसतना घरान वचून ताका जिवेशी मारलो CRP पुलिसांनी आनी आमकां एक काळें कोत ब्लॅक डे अशें म्हणपा जाता. दुसऱ्या दिसाक 21 तारखेर डिसेंबराचे आक्षेचे 6 भाव मारतीर जाले वो बोली पडले. तांचोय आमी उगडास कोत्ताय आयज आनी ह्याच उगडासा खातीर जे 1986 वर्साक 20 आनी 21 तारखेर जी घडणी घडलोली एक ब्लॅक डे अशें म्हणपाक जाता ती हो मोनुमेंट बांदून उगडासाक दवरला यादोस्तीक मोनुमेंट दवरला. आनी हो मोनुमेंट बांदला कुयट कोंकणी केंद्र कुयटाचें एक केंद्र कुयटचे पयशे एकठांय करून ते संस्थेन हो मोनुमेंट बांदला आनी ताचो व्हडलो हातभार घेतलेलो शेख आग्नेल जो आयज देवादीन जाला सोंपला. तशेंच कुयट कोंकणी केंद्राचो अध्यक्ष बाब एंटनी वेरोनिका. सो तांकां आनी ताच्या सांगात्यांक जे कोणें केल्ले तांकां आमी उपकारी आनी तांच्या आदारान हो मोनुमेंट आयज हांगासर उबो आसा आक्षे बाजारान इगोर्जेच्या सामकाराक बाजारान. तुम्ही